जो तळागाळांतलो घटक आसा कुमार पॉटर मातयेचें आयदनां करपी जो आतां हळू हळू आमच्या संस्कृतींतल्यान ना जावंक लागला. कारण मातयेचीं आयदनां गेलीं, धातूचीं आयदनां आयलीं. धातूचीं आयदनां आसतनाच प्लास्टिकाचीं आयदनां येवंक लागल्यात. हे परिस्थितींत मातयेचीं आयदनां करपी कुमाराचें भवितव्य कितें हो प्रश्न आसा. म्हणटकीर ह्या घटका कडेन आज मेरेन कोंकणी साहित्यांत लक्ष वचूंक नाशिल्लें. आनी इतलेंच न्हय तर एक धरण उबी जाता आनी त्या धरणाक लागून कुमारांची वस्ती तिचेर जें मोठें संकश्ट येता त्या संकश्टाचेर आदारिल्ली ही कादंबरी आसा. त्या भायर ह्या कादंबरीन जी उतरावळ आयल्या, जी शब्दावळ आयल्या, ती शब्दावळ कोंकणी भाशेचें आनी कोंकणी साहित्याचें सामर्थ्य वाडयतात, कोंकणी भाशेक अदीक समृद्ध करतात. आनी ते नदरेन आमकां दिसलें की हो पुरस्कार ते कादंबरीक दिवचो आनी तसो निर्णय आमच्या परिक्षक मंडळान घेतलो. श्री महाबळेश्वर सैल फाटलीं 2-3 दशकां कोंकणी साहित्यांत खूब मॅच्युअर अशी भर घालीत आसात. आनी ताचें कारण तांचें जिवीत. खूब तरणेपणांत ते भारतीय लश्करांत भितर सरले. इंडो पाक वॉर 1965 जें भारत पाक युद्ध आसा त्या युद्धांत तांणी एक्शन पळयलां कारगिलाक. मागीर ते इस्रायल इजिप्त ह्या वाठारांत इंडियन पीस किपींग फोर्साचे वांगडी म्हणून वावुरल्यात. आनी जीवन आनी मरण हें सामकें लागींच्यान पळयलां. आनी तातूंतल्यान जें कितें सरभोंवतणी चलता ताजो चिकित्सायेन अभ्यास करून तो साहित्यांतल्यान मांडप ही तांची कारागिरी, ही तांची कला जाल्या. आज मेरेन तांणी 5 कादंबऱ्यो तांच्यो उजवाडाक हाडल्यात, 4 कथांची झेले उजवाडाक हाडल्यात. आकाशवाणी खातीर कितलींशीं नाटकां बरयल्यांत, दुसरीं नाटकां बरयल्यांत. टेलिव्हिजनाच्या प्रोग्रामांनी वांटो घेतला. तांच्या तरंगा ह्या कथासंग्रहाक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. त्याच बरोबर हेर कितलेशा संस्थांचे पुरस्कार तांच्या वांट्याक आयल्यात. आनी महाबळेश्वर सैल हे प्रोलिफीक रायटर. केन्नाय मनांत मारलें तेन्ना बरयलें अशें न्हय, सातत्यान बरोवपी. आनी ताका लागून सातत्यान तांणी बरें साहित्य कोंकणीक दिलां आनी भारतीय साहित्याची कोंकणी भाशे वरवीं समृद्धी वाडयल्या. हो पुरस्कार तांकां समाधान दितलोच, पूण त्याच बरोबर मुंबय ते कोची मेरेन कोंकणी समाजांत जे लेखक कवी आसात तांचोय उमाळो, तांची उमेद आनी तांची उर्बा तांकां प्रोत्साहन मेळून तो वाडयतलो ह्या विशीं इल्लोय दुबाव ना. तशें घडचें अशें हांव मागतां. देव बरें करूं. महाबळेश्वर सैल हांच्या वावराची वळख आतांच आमकां ॲडवोकेट उदय भिंब्रे हांणी करून दिली आनी आयज तांकां फावो जाता विश्व कोंकणी साहित्य हो पुरस्कार. खऱ्यांनीच गोंय राज्याक आनी गोंयकाराक अभिमानाची अशी ही गजाल. ही सांज उर्बेची आनी खोशयेची. गोंय मुक्ती दीस सुवर्ण जयंती वर्साचे आयचे हे पूर्व सांजेर आयज सकाळीं महात्मा गांधीजीची नात श्रीमती उषाबेन गोकाणीजी हांणी मार्ग संस्थापक श्री गुरुनाथ बाब केळेकार हांणी कोंकणींत सत्याचे प्रयोग ह्या आत्मकथेचें तांणी बरयल्ल्या आत्मकथेचें लोकार्पण केलें. आनी दुसरी खोस म्हळ्यार कोंकणी मळावेलो आतां मेरेनचो असो सर्वोच्च असो हो पुरस्कार विमला वी पै विश्व साहित्य कोंकणी पुरस्कार आयज श्री महाबळेश्वर सैल हांच्या हावठण कादंबरीक भेटयतात. आमच्या ताळयांची लक्तुबाय जावनी ह्या खिणाची गवाय. विमला वी पै विश्व साहित्य पुरस्कार विश्व कोंकणी केंद्राचो सर्वोच्च असो हो पुरस्कार लेखक श्री महाबळेश्वर सैल हांकां भेटयतात नामनेचे ओडिया साहित्यीक प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंतीजी.
कारवार जिल्ह्याच्या माजाळी गावात 14 एप्रिल 1945 दिसा जल्मल्ले श्री महाबळेश्वर सैल हांणी कोंकणीतले कादंबरी साहित्य आनी कथा साहित्य गिरेस्त करपाचो भोव बरो वावर केला. फाटली सुमार 25 वर्सां ते कोंकणी साहित्यांत मोलादीक भर घालीत आसा. तांच्यो 4 कादंबऱ्यो, 2 नवलिका आनी 3 कथाजले अशीं पुस्तकां उजवाडाक आयिल्लीं आसा. हेर प्रतिश्ठेचे पुरस्कारा वांगडा आज तांकां भेटयतात विमला वी पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार. विश्व कोंकणी केंद्राचे अशें प्रतीक शाल तशेंच प्रशस्तीपत्र भेटून तांचो आयज हो गौरव केल्लो आसा. हेर मानाच्या भेटवणी वांगडा 1 लाख रुपयांचो धनादेश श्री महाबळेश्वर सैल हांकां आयज ह्या पुरस्कारा वांगडा भेटयतात प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंतीजी आनी तशेंच TV मोहनदास पै. व्हड मनाक लाभल्या व्हड उमाळ्यांची झालर. आमकांय आसा तितलोच अभिमान आनी ते खातीरूच आमी ओंपतात तुमकां मान आनी सन्मान. मागता गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री भौमानादीक श्री दिगंबर कामत मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामत हे भेटयतात गोंय आनी गोंयकाराच्या वतीन आनी सभाघरांत आशिल्ल्या समेस्त कोंकणी धुवा पुतांच्या साक्षीन हो मान आनी सन्मान श्रीमती विमला वी पै हांकां भेटयतात. शाल आनी चंदनाचो हार अशा ह्या भेटवणीचें स्वरूप आसा. फाल्यांच्यान भांगराळ वर्स सुरू जाता आनी अशा वेळार हो विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार हांगासर घडून येता. आदरणीय मोहनदास TV पै हांगासर हाजीर आसा. मागता तांची उतरां ह्या सभाघरांत मेळून दी. आदरणीय मोहनदास TV पै. Maleshwar Sail Ma'am, Digambar Kamath Ma'am, dignitaries on the dais, ladies and gentlemen, आमी मंगळूरांतू एक प्राइज सूट केले ता म्हळ्यार आमगेले भाशा आमगेले चलडो पुरा उलयतना ती इंग्लीश उलयता ती आमगेले चलडो पुरा विंगड कम्युनिटीन तू वर्ल्डी करता ती आनी 15 वर्सां 20 वर्सां तू आमगेली भाशा काही आसुना गोंयच्यान तू जन पुरा इंग्लीश उलयता आसा ती इंग्लीश उलयच कांय वायट न्हय जाल्यार आमगेले एक भाशा आमगेले अज्जान देखून आयल भाशा आमी उलयना जाल्यार आमगेले चलडो उलयना जाल्यार आमी एक रूटलेस कम्युनिटी जाता म्हणून आमी बस्ती वामन शेनाय मामा ಒಟ್ಟು कोंकणी प्रिजर्वेशन करचे खातीर मस्त एक प्रोग्राम केले. हे प्रोग्रामान तू एक प्राइज करता म्हणून सांगलें इता म्हळ्यार
आमगेले लिटरेचर आनी लेखीत कोण करता की तांकां आमी हॉनर कोण रेकग्नायज करनी जाला री आमगेल कल्चरल हेरिटेज मुखार आसना त्या खातीर एक प्रिजर्वेशन करता म्हणून हे प्रायज पुरो केला आतां मिगेल प्रार्थना कशें म्हळ्यार ಭಾರತ ದೇಶ ಅಂತೂ ಮತ್ತು ಮಾಗೇರಿ ವಿಂಗಡ್ ದೇಶ ಅಂತೂ ಕೊಂಕಣಿ ಉಳಿತಾಪಳೆ ತಾನಿ ಪೂರ ಒಟ್ಟು ಜಾವನು एक कम्युनिटी इनिशिएटिव करका कम्युनिटी इनिशिएटिव करनी जाला री मुखारी आमगेल कल्चर आमगेल भाषा पुरा आसना कित्याक म्हळ्यार भाषा गेला री आमगेल चेडवा पुरा आमगेल कल्चर कसो आस की आमगेल फोर फादर्सान कसो दिला की ते पास करता जायना म्हणून हे पुरा केला त्या खातीर तुमकां पुरा प्रार्थना करता आमी पुरा ಒಟ್ಟು जावन हे प्रोग्राम पुरा करका म्हणून आनी आज आमगेलो चीफ मिनिस्टर हांगा आसा फाल्यां आमगेल मातृभूमीन तूं 50th गोल्डन एनिवर्सरी आमी सेलिब्रेट करता ती आमकां एक भूमी आसा तर फर्स्ट टायम इन अवर हिस्ट्री आमगेली एक मातृभूमी म्हणून आसा त्या खातीर आतां आमकां एक पुरा विजन जावका vision for Goa and Konkani speaking people for the next 50 years. आमी पुरा ಒಟ್ಟು कोण एक विजन करता हे विजन करच्याक हांव तुमगेल मुखारी ಸ್ವಲ್ಪ पॉयंट्स दिवका म्हणून हांव प्रार्थना करता सोरेक कशें म्हळ्यार आमी एक सान कम्युनिटी आमी कांय व्हड कम्युनिटी जावची ना आनी 100 वर्सां तूं आमगेल कांय नंबर आणखी चड जायना आमी सान कम्युनिटी आसता ती भारतांत तूं 120 crores लोकांतू आमी एक सान कम्युनिटी पूरा जगतांतू कम्युनिटी पडल्यार सान कम्युनिटी मस्त मुखार आयला म्हळ्यार द जूइश पीपल 2000-3000 वर्सां करून जूइश पीपल लोकांक हे जगतांतू पुरा जनान प्रोसिक्यूट केला तांकां तांगेल जमीन घेतला तांगेल पुरा कल्चर पुरा तांणी डिस्ट्रॉय केला जाल्यार आजी द जूइश पीपल in the entire world that dominate intellectually. They dominate intellectually. They won the largest number of Nobel Prizes in history for any people. They have become a very powerful economic community because of education. And therefore, for the Konkani speaking people, we have a model. We have a role model. And I want to propose to the Honorable Chief Minister that Goa should adopt this role model for the next 50 years. What is that role model? One, we must make Goa a knowledge state. We must make Goa a knowledge state which will be known globally for the intellectual capability and capacity of our people, which will be known for scientific discoveries, which will be known for art and literature, which will be known for a liberal economic and political environment, and which will be known for the skills and accomplishment of our people. Just like the Jews have dominated the world, the Konkani speaking people in the next 50 years should dominate in India and globally. For that, what should we do? First, we must make Goa serve as the education center of India. You must attract the best 100 schools from all over India to come and start in Goa. You must educate our children in the best schools because schooling is all about management. Call in the Delhi Public School, call in Dayanand Pai School, call in any school which is very good and ask them to come here, give them some incentive so our children get the best of education with Konkani as a language and also children come from all over India to Goa. Second, sir, we must set up in a very important manner some of the best colleges in India and maybe in this part of the world. And for that too, you must have a liberal program tomorrow when you announce programs for Goa's 50th year celebration. We must announce a program to get some of the best colleges, engineering colleges, medical colleges, liberal arts colleges, colleges for design and innovation, colleges for social sciences, colleges for history to come here and to be set up in the state of Goa, where students can come from all over. We must become like California. We must become like an Oxford.